नमस्कार श्री दाजी साळकर आणि जे हेणी आहेत जे ब्युटिफिकेशनाचे काम हातीन घेतलेले जे स्वतंत्र पथ रस्तो आणि जो हिरालाला कडसून डायरेक्ट IOC कडे पर्यंत हे खरीच बरी गजाल आहा। आणि दुसरी गोष्ट सांगपाची म्हटल्यार एक दामोदर सप्तकाचे रिलेटेड आम्ही जे माजी अध्यक्ष ह्या नात्यान जेन्ना सप्तकाच्या टायमार भरपूर जी अडचण जाताली फुटपाथीची जावं आनी कसली जेन्ना हे जे बारीक बारीक ज्यो लादयो घालपाचे आनी घालपाचे केन्नाय दाजीक सांगले जावं कावन्सिलर शमीक सांगले जाल्यार ती ते काम करताली आणि सप्तकाक सुद्दां लोकांक त्रास जावपाक जायना ह्या उद्देशान जे दाजीन आयज जे काम घेतलेलें आहा ते बरें केल्लेलें आहा। आणि जे दाजी काम करता ते पळोवन गेले जाल्यार खरेंच ते आयज जे खणटा कितें कितें त्रास जाता लोकांक पूण म्हाका दिसता फुडें आनीक 20 वर्सां त्रास जावचे ना कित्याक फ्युचर प्लॅन करून जी कामां जी आहा ती कामां चल्लेली आहा आणि अशीच कामां करची ही Because I am one of the fourth generation of the city area where I just live here, and it is so nice to see all this gathering, especially Daji Salkar who has come here with this beautification project which no MLA and minister has done so far. He started his mission as a councillor, and when he was a councillor he did wonderful jobs. The first thing what he did was all the crap which was behind my house, all the petroleum products were there, which MLA Philip also and the revenue minister being there, he didn't do anything. And Daji was just a friend of mine who was passing by my house. He just stood and he said, "Oscar, I am your counselor." These were his words. He told me, anything, anytime, I am there for you. And when I showed him this thing there, all the crap and the petroleum things which were lying behind, he said, "Oscar, give me one day." I said, my revenue minister could not do this for me. How can this man? But I trusted God and I trusted this wonderful MLA. And the very next day, he removed everything there, cleared it, and showed that he was such a wonderful counselor. As a counselor, he could do. And now, being an MLA, he has done wonderful, marvelous jobs to be appreciable. We all should strengthen our support and give him the strength and grace to make one day at a time. This is what I pray, and I wish him all the best for a wonderful life. Thank you. सगळ्यांत पयलीं हांव बाप दाजीचें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक दाजी आसा पळय, दाजीची बायल आनी दाजी दोगांयचें काम जबरदस्त चालू आसा वास्को सिटीन। 10 कोटी आमी तोंडान म्हणपाक आमकां इजी, पण 10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडा फकाणा न्हू। दाजीचे इतले प्रोजेक्ट वास्कोन चालू आहा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, चीफ ऑफिसर बंगलो, सगळी कडेन दाजीन भयंकर कामां केल्लीं आसा। हांव दाजीक अशेंच देवा कडेन बरें दामोदर देवा कडेन बरें आयुश्य मागता, आरोग्य मागता की तेणी दाजीन अशेंच आनी ह्या वर्सां भितर सगळी वास्को सिटीन कितें उरल्या ती कामां करून दाखोवची आनी बेगींतल्या बेगीन इलेक्शन येवपाचें आहा। फुडल्या इलेक्शनाक दाजी आमदार जातलो हे बी 100%। आनी दाजीन हांगा कांयच दवरूंक ना, पण तरी सुद्दां दाजी कडेन एक बारीकसो रिक्वेस्ट आहा आनी खंय खंय अशें आजूबाजूक जर कितें उरलां वॉर्डांनी जाल्यार ती कामां बेगीन करून काडची। इतलेंच सांगून दाजीच्या कामा बद्दल आमच्या सारकें उलोवप म्हणजे लहान तोंडी मोठा घास, तरी सुद्दां दाजीचें कौतुक करप इतलें कमी। आमकां दाजीक सजेशनां दिवपाची कांय ना, दाजी बरें आनी भयंकर मोठें काम करता। इतलेंच सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। गोष्ट आसा की ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा स्वतंत्र पथ आनी FL गोमसोडाचे। इतलीं वर्सां आमी पळयत आसा की हांगा मातशें कंडिशन शॅबी जाल्ले आनी कांय रेनोवेशन जायना आशिल्लें। झाडां सुद्दां वेगळे वेगळे तरेची आसा, ती आतां घालून सगळी स्ट्रीमलायन जातली। आमी वास्कोकार खूब लक्की आसा की आमकां एक सुपर पावर कपल मेळ्ळा, MLA दाजी साळकार आनी ताजी बायल आमची सिटी वॉर्ड कावन्सिलर शम्मी साळकार। ही एकदम सारकी प्रोग्रेसीव आसा आनी हे फूल डेव्हलपमेंटाक हें आसा। आनी हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी सगळ्यांनी कॉपरेट करून हो प्रोजेक्ट सक्सेसफूल करपाचो आणि वास्को ब्युटिफाय जावपाचें। सगळ्यांक नमस्कार। आज आमी स्वतंत्र पथ आणि FL गोम्स रोड हाजे ब्युटिफिकेशन म्हणजे टोटल मेकओवर चालू करता। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की स्वतंत्र पथ ही सगळ्या वास्कोकारांक आणि FL गोम्स रोड हे 2 रस्ते, ह्या दोनूय रस्त्यां कडेन आमचे खुबशे मेमरीज ह्या दोनूय रस्त्यां कडेन जोडिल्ले आसा सगळ्या वास्कोकारांची। आनी खूब तेंप जालो हाजे खंय तरी झाडां पयलीं पोन्नी जाल्ली, ती पडपाक लागली, तेन्ना आमी कापिल्ली। हांचे फुटपाथ सामके खराब जाल्ले, हांगचे गटर्स जे आसा
ते तेन्नाचे केल्ले तेच आशिल्ले आनी परत परत ते आमकां रिपेर करचे पडटाले. सो हे टोटल मेकओवर म्हणजे दोनूय रस्त्यांचे हाजे बरोबर इल्युमिनेशन हे म्हणजे 4 गोष्टी आसतल्यो. पेवर्स ले करप, लँडस्केपींग करप, मागीर गटर स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन्स नव्यो करप आनी इल्युमिनेशन करप. सो हो टोटली स्ट्रीट हो ब्युटिफाय जातलो आनी आयकॉनीक दोन्ही ह्यो स्ट्रीट्स आशिल्ल्या कारणान हातून सगळ्यांत चड मॅक्सिमम आमी प्रयत्न केला की खंयच आमी कमी पडचे न्ही म्हणून त्या खातीर सगळ्या लोकांक खंय तरी इनवॉल्व करून म्हणजे हांगचे इंजिनियर जे आसा दिलीप कामत जे ह्याच रस्त्याच्या हांगा रावता तांचे कडेन एडवायस घेवन म्हणजे लेवल कसो आसचो, खंयचे पेवर्स घालचे, कितें करचें हें सगळें आमी केलां. अंडरग्रावंड केबलिंग पसून करता आसतना ताजो विचार केल्लो आसा. ती सेपरेट लेन दवरिल्ली आसा, पायपलायनीची सेपरेट लेन दवरल्या आनी अशें करून टोटली अरावंड 10 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा, व्हडलो प्रोजेक्ट आसा. 10 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यात पयलीं आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तांच्या हांव मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे UD मिनिस्टर तांणी हालींच आमचे फीश मार्केटाचें इनॉग्रेशन केलें. तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा की एक मोठो प्रोजेक्ट वास्को भितर परत आनी एक त्यांनी आमकां दिलो आनी ह्यो दोनूय स्ट्रीट्स म्हणजे तांचें काम फालच्यान स्टार्ट जाता. पयलीं आमी गटर्स घेतले, ताच्या मागीर सगळ्या कडेन पेवर्स घेतले. जंय जंय एंट्री करपा जाय ते वेवस्थीत गाड्यांक एंट्री दवरतले आनी जाता तितले लोकांक बरें दिसचें आनी त्या परस सवलतूय जावची दोनूय पळयतले. त्या खातीर लोकांचोय सगळ्यांचो सपोर्ट आसचो आनी अशीच रोखडेच आनी 8 दिसां भितर आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन करतात. पूण ह्यो 2 स्ट्रीट्स ज्यो आशिल्ल्यो त्यो मेन स्ट्रीट्स आशिल्ल्यो. कोणाकूय खंय आमकां कितें एडवायस करपा जाय, सजेशन्स दिवपा जाय जाल्यार ह्याच स्टेजीर दिलो जाल्यार वी कॅन इम्प्लिमेंट इट. तांचे सजेशन्स असले जाल्यार कित्याक आमी सगळ्यो ही झाडां जी पन्नी जाल्ली आसा तीय काडटली, परत परत ती पडटा. सो ती काडचे परस खंय तरी रिएलोकेट करपाकूय आमी प्रयत्न करतले. ना जाल्यार सगळीं नवीं झाडां लावप. कित्याक तुमी IOC जंक्शना कडल्यान तेवटेन पळयल्यार ती सगळीं झाडां सामकी केल्ली आसा. सो एक कंटिन्युटी उरची त्या खातीर एकाच टायपाची झाडां लावपाचो एक प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर सगळे वास्कोकारांनी आमकां जसो सपोर्ट केला तसो सपोर्ट करचो आनी जाता तितले बेगीन ही स्ट्रीट आमी दोनूय कंप्लीट करपाक पळयतले. पार्किंगाचें प्रोविजन आसतलें आनी तांकां वेवस्थीत आमी ह्या फावटी कितें केलां की हो स्ट्रीट्सार कार्नवाल, शिगमो, नरकासूर हे सगळे ह्या सप्ताह हे सगळे ह्या स्ट्रीट्सार जाता आनी आमकां परत परत फोडचें पडपाक न्ही म्हणून आमी पयलींच कॉन्ट्रॅक्टराक सांगून ताका डक्ट्स दवरिल्ली आसा सगळ्या घरांत. म्हणजे तातूंत पोल हाडलो आनी तातूंत भितर घालप म्हणजे तातूंत भितर डॅमेज जावपाचे चान्सीस कमी आसतले आनी त्या खातीर मागीर रेलिंग येतली. खुबश्यो गोश्टी ह्या रस्त्या भितर आमी घडोवन हाडपाक पळयता. ते 1 वर्स लागत टोटल म्हणजे कितें हांगच्यान IOC जंक्शन पर्यंत आसा आनी IOC जंक्शन फ्रॉम IOC जंक्शन FL गोम्स रोडा वयल्यान चर्ची पर्यंत आसा. लोकांक कितें अपील आहा लोकां खातीर? ना अपील म्हणजे सगळ्या कडेन कामां चालू आसा. तुमी थंय पयलें चर्च जंक्शना कडेन थंय मोठ्या प्रमाणार कामां चालू आसा. क्रॉस ड्रेन्स मारप चालू आसा. थंय फ्लडींग जातालें तें करपा खातीर एक स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन मारल्या. सो सगळ्या कडेन कामां चालू आसा. मातसो लोकांनी पेशन्स दवरचो आनी सपोर्ट करचो आनी कांय सांगूंक शकना. हे खूप पयलींच्यान आमी आतां स्वतंत्र पद जेन्नाच्यान ताजी MLA जाला तेन्नाच्यान आमचें एक स्वप्न आशिल्लें की खंय तरी स्वतंत्र पदाचे लॉस्ट ग्लोरी म्हणटा तशी परती करपाची, वेवस्थीत जाग्यार घालपाचें सगळें. कित्याक पयलींच्यान जी कावन्सिलराची तांच्या टर्मानूय बी जी झाडां आमकां जाम जाल्या म्हणून काडची पडटाली ती काडटना आमकांय त्रास जातालो. सो खंय तरी आतां ह्या प्रोजेक्टान आमी हे सगळें रायट फ्रॉम लँडस्केपींग, गटर्स जावं बाकीचें जें काम लागतलें ते सगळें जाग्यार घालपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे सगळें करतना हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ज्या लोकांनी हातभार लायला CSR एक्टिविटीज जांकां ताजी अप्रोच केला फॉर CSR तांणी सगळ्यांनी प्लीज लेट अस स्टार्ट रायट फ्रॉम जंक्शन थंयच्यान स्टार्ट करतनाच आमी आमचें जें स्कूल आशिल्लें ओल्ड स्कूल हेरिटेज स्कूल म्हणटा स्ट्रक्चर म्हणटा तें सुद्दां स्कूल खूब सुंदर रित्यान GSLान रिनोवेट केलें. करता करता ह्या सायडीन आमचें जें गार्डन आशिल्लें तुमी पळयलां आसत जाल्यार आमचे RNSB आमचे सुमनबाई बांदेकर हांणी पर्सनल इंट्रस्ट घेवन त्या गार्डनाची शोभा वाडयली. खंय तरी ग्रीन जीम केलें, फावंटन सारको केलो. खूब तेंपान आतां सुंदर रातसांचें भोंवतना एक कलरफूल फावंटन सगळ्यांक दिश्टी पडटा. फुडें वतना परतो क्लॉक टावर. हे सगळे इनिशिएटिव्स जे आसा ते आमकां तशेंच आतां आनी एक इनिशिएटीव GSLान घेतला जशें आमी हालींच इनॉग्रेशन केलें तें म्हणल्यार फीश मार्केटा फुडलो जो एंटायर स्ट्रेच आशिल्लो जो सामको डायलॅपिडेटेड म्हणल्यार आतां तो फुटपाथ स्ट्रक्चर तोय सारको केलो. ताजें काम चालू आसा. हे सगळें जेन्ना आमच्या MLAच्या इनिशिएटिव्हान जाला ताच्या बरोबर ही स्ट्रीट जाता आतां तुमच्यान साखर म्हणल्यार जाता कित्याक सगळ्या लोकांक म्हाका दिसता एवरी वास्कोकार वॉन्ट्स दीस स्ट्रीट टू बी ब्युटिफायड.
सो हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे जे CM आसा तांणी आमकां प्रत्येक फावटी सपोर्ट केला आमचे UD मिनिस्टर जांणी प्रत्येक वास्को खातीर पयरूय एक्स्ट्रा आमचे ग्रांट्स अर्बन चॅलेंज फंडा अंडर पयशे दिल्या आनी आमचे जे MLA आसा जे खूब पॅशनान वास्को खातीर कितें ना कितें तरी बरें करपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा ताज्या खातीर कॉन्स्टंटली वावरत आसा आनी हे सगळें करतना सगळ्या पब्लिकाय कडेन अपील करता की जे जे गोश्टी आमच्या सिटीन आतां खुबशीं कामां चालू जातली पडटी ऑलरेडी चर्च स्क्वेरार क्रॉस ड्रेनाचें काम चालू आसा मातसो इनकन्विनियन्स जरी जालो थोडो सपोर्ट करून इन फ्युचर सगळें बरें जावचें म्हणून तेन्ना आमी काम करता ताज्या खातीर सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो हें सगळें करतना आमचे जे म्युनिसिपल स्टाफ आसा आमचो चेअरपर्सन आसा आमचो एन्टायर स्टाफ आसा जो सिटी क्लीन दवरपा खातीर वावुरता तांकांय हांव देव बरें करतां. आतां आमदार जसो उलयला हें सारकें लायक रिक्वायरमेंट आसली कितलींशींच वर्सां जालीं आमी हीच फुटपाथ पयले हें सगळें अशेंच आहा कितलींच आमी ल्हानांसून व्हडले जाले पूण आसा खंय तरी आमदारान फुडाकार घेवन विथीन 3 years टायमाचे टायमूय नासलो टायम लिमीट म्हणल्यार कशें आसता एक 5 वर्सांसून दुसऱ्या हेका प्रॉब्लेम आतां अशीं कामां सुरू जाल्या आनी स्वतंत्र पाथाक हे हिस्ट्री आहा एक आनी आमी ती खंय तरी मेंटेन करपा खातीर आमी आमच्या आमदारान हेचेर प्रायोरिटी घेवन हे स्वतंत्र पाथाचो फुटपाथ जावं नाल्यार गटर जावं हे पयली प्रायोरिटी घेतल्या 10 करोड म्हणल्यार व्हडलें काम वास्को खातीर आमी तशेंच बारीक बारीक कामां जेन्ना आमचो हुतात्मा चौकाची तुवें पयली हालत कशी केल्ली पळय लोक ताका त्या टायमार तेन्ना फुलां घालताले ते आमी पयला आमदारान पयला पूण खंय तरी आमदाराच्या हितून येयल्या मनान बाबा हेका खंय तरी मातशी एक ब्युटी तरी दिवपाची म्हणून आमी ताका फूल पेवर टायल्स घालून ते थंय केले इवन जोशी चौक कसो आसलो तोय तुवें पयलो ताका आमी फूल भितरल्यान टायल्स घालून प्लांटींग करून सगळें एक टॉलस्ट फ्लॅग थंयसरूय लायलो भाऊसाहेब बांदोडकराचो थंयसर आमी टायलिंग लावन तेंय बरें केलें जंक्शना कडेन आमी चिंतला आमकां आतां एक अशोक स्तंभ येवपाचो आसा तोय आमकां कोणी सजेशन केला आनी कोणी स्पॉन्सर करता म्हणून सांगला ऑलरेडी तेणी लेटर दिला पूण हें आमच्या हितून आसा पळय हे येणाऱ्या काळान तुका थंय सांगला आमदारान फूल हें घेतलेलें आसा वास्को सिटी सिटीचो लूक येवपाक जाय आनी हेतून सगळ्यांनी सहभाग दिवपाक जाय आमी म्हणना आमी कावन्सिलर आनी नाजाल्यार MLA करूंक दिता हितून लोकांनी दिवपाक जाय सजेशनां दिया म्हणटा पूण अशी कमेंट नाका ते मान नाका म्हणटा केन्ना कमेंट खंयचे आसल्यार फालतूच आसता बऱ्या कामाक सांगना बाबा यो दाजी कडेन उलय दाजी हो आमचो कित्याक हो दाजी MLA म्हूण नांव आसा पूण तो MLA कसो वागना तो फ्रेंडली कसो वागता सजेशन दिया आतां भाभीन सांगलें अशें प्लास्टीक झोन करा आमी म्हणटा सप्तकाच्या पयलीं जेन्ना हांगा फुलां विकतात तेंच्याच पयलीं आमी प्लास्टीक बंद करूया हांगासून आमी कमिटीक सांगून सप्तकाची जी कमिटी आसा तेणीच सांगून खंय तरी स्टार्ट जावपाक जाय प्रत्येक गोश्टीक आमी सांगता पूण ते गोश्टी घडना शमी उलयता हेचेर मिटिंगेचेर पूण ते खंय तरी जायना आमी खंय तरी प्रयत्न करता बरो हे आसा हो आतां जो प्रकल्प हाडला दाजीन खरें दाजे मनाक आसून देव बरें करूं म्हणटा आनी येणाऱ्या काळांत तुमकां हांव एवरी टायम म्हणटा वास्को हो एक बरो शहर म्हणून जाणा जातलो कित्याक आमी मोस्टली आमची मॅक्झिमम कामां जी आसा ती आमी सिटीन हाडलेली आसा आनी ऑलमोस्ट फुडल्या इलेक्शन येवच्या पयलीं एटलीस्ट 80% तरी कामां जातलीं